Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Tension आहा तर मेन हांगासर खुबशे एक्सिडंट जाता. हो धारगळे आमी दोन खांब्या कडेन आहा, ह्यासर चड एक्सिडंट जाता हांगासर. ताका लागून हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलो जाता तितले अर्जंट हांगासर तेंच्यांनी रबरचे ते स्पीड ब्रेक घालचे हांगासर, आनी तेंच्यांनी सांगलां जाता तितले बेगीन आतां ते घालून दितले. प्लस तांकां सायन बोर्ड मारूंक लायला हांगासर. तसलीं कामां खंयसर आमकां पयलीं एक्सिडंट जातात पळय हांगासर, ते म्हाका जाता तितले बेगीन हे जी कामां आहा पळय अर्जंट ती कामां करून दिवंक जाय ही कामां. तशेंच आतां ही सर्वीस रोड आहा, थोडे सर्वीस रोड तेंच्यांनी करून तशेंच दवरलेले आहा, ताका तेंच्यांनी आजून डांबर पासून घालूंक ना, ते बेश्टेच करून दवरलेले आहा. तांकां हांवें सांगलां पावसा पयलीं हे जाता तितले ते हॉट मिक्स करून दिवचे. तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केला कितें एंड ऑफ एप्रील जितले पळय सर्वीस रोड तेंच्यांनी केल्ले आहा पळय ते थिंगासर तेंच्यांनी हॉट मिक्स करून तेंच्यांनी दिता म्हणून सांगलां. कित्याक जे त्रास आमी पेडणेकार सोंसतात पळय, आमी जे थंयसर तेंच्यांनी सर्वीस रोड करून दवरलेले आहा ते आमच्यो गाडयो हांगासर लोकांच्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा, लोकांच्यो गाडयो डॅमेज जातात. ताका लागून ते म्हाकाय खबर आहा, हांवूय हांगासर पेडण्यान सगळ्या सर्वीस रोडार सगळ्या रोडांचेर हांव भोंवता, ताका लागून म्हाका ही चड जाण आसा हांगासर पेडणेकार. आमी पेडणेकार हांगासर आमकां खंयसर आमकां कितें प्रॉब्लम आहा ते म्हाका खबर आहा. ताका लागून आयज हांव भायर सरलेलो आहा हांकां घेवन PWDच्या सगळ्या मनशांक, आनी हांव तांकां खंयसर खंयसर कितें रोडाचे प्रॉब्लम आहा पळय ते तांकां दाखयता. आतां वारखंड जंक्शन रेल्वे पूल हांगासर उड्डाण पुला ना, ते केन्ना करतले? जवळ जवळ हायवे रेडी जाला. आतां निकतोच आमची एंट्री जाल्ली आहा, आतां तांकां घेवन हांव तुमकां दिसता आतां तुमकां इतल्या फास्ट तांकां घेवन आतां हांव स्वता घेवन तांकां आतां पळयता आनी तशीच कामां म्हाजी चलतली. कित्याक हांव हांगासर तांकां घेवन अशीं कामां करून घेतलो. आतां जो जो रस्तो आहा तो सगळो झिगझॅग आसा, तो परत करतले न्हू तेंच हांव तांकां सांगता, ते म्हाजे प्रॉब्लम सॉल्व करून दिया. झिगझॅग आहा पळय तो सारको करून घेवया, टायम दिवंक जावो, टायम दिल्यारच कामां जातलीं. धारगळी उडान पूल आसलो तो कॅन्सल जालो कित्या साठी, कारण कितें? ना तेजो अजून प्लॅन हांवें अजून पळोवंक ना कित्याक लागून कॅन्सल केला तो, ते आतां पळोवया. हो प्लान हो जो उडान पूल आसलो तो कॅन्सल काय लागून एक्सिडंट जाता ना सदांच ना, एक्सिडंट जाता पळय ताका प्रोविजन आहा, ते प्रॉब्लम सॉल्व करूं येता. आयज हांगासर स्पीड ब्रेक घातले ते डबल स्पीड ब्रेक जाल्यार गाडी जाता तितली ती स्लो येतली, लोकांक भायर सरपाक चान्स मेळटलो. ताका लागून हांव भायर सरतलो आनी काम करून दिवपाचो आनी करून दितलो जाता इतले बेगीन. आयज महाखाजन ते हांगासर पत्रादेवी पासून आयज विजीट केल्ली आहा, कित्याक रोडार वचून हांवें सगळें पळयल्लें आहा. कित्याक म्हजें काम अशेंच आसतलें ग्रावंड लेवल, कित्याक भायर सरून हांव खंय कितें प्रॉब्लम आहा ते हांव प्रॉब्लम सॉल्व करून दितलो. कित्याक आयज कितलीं वर्सां जालीं खबर आहा तुमकां हांगासर कामां कशीं चलतालीं, ऑफिसान वचून अशीं कामां चलचीं ना, ताका लागून हांव ग्रावंडार रावन काम करतां. ते आयज हांवें सगळ्या रोडांचेर पळयल्लें आसा, खंयसर जंक्शनार खंय कितें आमकां स्पीड ब्रेक जाय, तशेंच आमकां खंयसर जंक्शनार खंय प्रॉब्लम जाता आनी खंयसर आमच्या लोकांक लागून कितें प्रॉब्लम जाल्लो आहा पळय ते प्रॉब्लमूय सॉल्व केल्ले आहा. तशेंच आयज खंयसर आयज हे रोड हायवे आहा पळय ते सगळे जगलींग जाता, जगलींग जाता तांकां सांगलां हे प्रॉब्लम सॉल्व करचे, तेंच्यांनी सांगलां सॉल्व करून दिता. तशेंच आयज आमच्या हे सर्वीस रोड हे आमकां तेंच्यांनी सांगलेले खूब पयलीं हे करून अशेंच दवरलेले आहा, रबर सोलिंग करून अशेंच दवरलेले आहा. तांकां हांवें टायम दिल्लो आसा, तेंच्यांनी एप्रील एंड पासून ते सर्वीस रोडाक हॉट मिक्स घालून दिता म्हणून सांगलेलें आहा. ते हांवें तांकां पावसा पयलीं सांगलां, कित्याक पावसा पयलीं ही कामां जावंक जाय, तितून खड्डे जाले जाल्यार ते खड्डे आनीक मोठे जातले पावसाक, ताका लागून लोकांच्या गाडयांक त्रास जाता आमच्या पेडणेकारांक सगळ्यांक. ताका लागून हे प्रॉब्लम हांव पावसा पयलीं सॉल्व करतलो आनी जाता तितले हे हॉट मिक्स करून खंयचे सर्वीस रोड केल्ले आहा पळय ते हॉट मिक्स करून सर्वीस रस्त्यां खातीर जमीन संपादीत केलीच ना. जी जमीन आशिल्ली तातूंत हायवे सध्या बनोवप सुरू आहा आनी सर्वीस रस्ते ना, ती जमीन संपादन करीसर रावतले काय आसा तशेच रस्ते करतले? कितें केल्लो आहा पळय ते तांकां सांगलां सध्या तरी हॉट मिक्स करून दिया. जे रोडार आतां वयता आमच्यो गाडयो पळय ते खड्डे पडलेले आहा, ताका लागून हांवें तांकां सांगलें ते तरी करून दिया पयलीं. अजून तेंच्यांनी एक्वायर करूंक ना, एक्वायर तेंचें ते सगळें चालू आसा, प्रोसेस चालू आहा. जेन्ना ते सगळे एक्वायर जातले ते म्हणसर आमी रावले जाल्यार हे खड्ड्यांनीच आमकां वयचें पडटलें. ताका लागून हे खड्ड्याक तेंच्यांनी सांगलां हॉटमिक्स घालून दिया म्हणून तें काम तेंच्यांनी करून दिता म्हणून. आयज कोण कोण आयिल्ले, कोण कोण ऑफिसर तुमच्या वांगडा? आयज आमचो PWDचो AE आसलो, तशेंच तेंचो इंजिनियर एक आसलो, तशेंच म्हाजो मेन भूषण सरपंच आसलो म्हज्या वांगडा, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते आसले. हे सगळ्यांक घेवनूच हांव ते आयज भायर सरलेलो हें पळोवपाक हे आमच्या पेडण्यान रस्त्याचे प्रॉब्लम कितें आहा. कित्याक म्हाका हेच्या पयलीं खूब जाण आसलेली आनी तेच्या पयलीं हांव उलयल्लो आसलो कित्याक हांगासर सर्वीस रोड ना, ते जावचें म्हणून आनी ते करून दिवचें म्हणून. आतां मालप्या रेल्वे स्टेशन आहा आनी ते क्रॉसिंग करपाक हे ना, थंय उड्डाण पुलाची खरी गरज आसली ती ना, ती काय सोय बी मांडणी मागणी केल्यात तुमी? ना, अजून पासून काय मागणी करूंक ना. जे पळय कितें आहा प्रॉब्लम आहा ते प्रॉब्लम पयलीं सॉल्व करता, मागणी करपाचे आहा पळय ते प्रॉब्लम करतलो हांव तेंचे कडेन मांडटलो कितें मागणी करपाचें आहा. इन्स्पेक्शन म्हाज्या कामाक थंयसरच आडी अडचण येवचें ना आनी कामां करून दितलो आनी करून घेवपाची म्हाका न्ही. फाटलो तांचो अनुभव पळयत न्ही, सीएमान खुद्द पळयले, डेप्युटी सीएमान पळयले आनी खंयचे कडेन कांय ना मागीर रस्त्याचे म्हणटा. तूं म्हाका एप्रील 30 पासून टायम दी आनी हांव एप्रील 30 जावन तुज्या कडेन परत बायट दितलो आनी तुमकां हांव दाखयतलो हे रोड करून दिले हें म्हाजें उतर. बारीक ते जे स्पीड ब्रेकर, बारके स्पीड ब्रेकर आसात ते घाली जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व जाता. सेकेंड लायटी त्यो हळदी स्टॉप वर्क आसा, लायटी ते घालीत जाल्यार प्रॉब्लम सॉल्व सॉर्ट आउट जाता. मेन ते रोड आमी काय हाडूंक शकना, हो नॅशनल हायवे दुसरी हायवे, ताका लागून हे इंजिनियर आहात कोण कोण आहात तांकां रिक्वेस्ट करात आनी प्रवीण बाब ऑलरेडी आसा सगळें डिस्कस केल्लें आहा. ताका मेन हे बारीक स्पीड ब्रेकर घालून लायटी घालीत जाल्यार प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जाता.